हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपोळजी आमच्या गोंया खातीर आयज गणेश चतुर्थी. सगळ्यांक गणेश चतुर्थीच्या हार्दिक शुभेच्छा. गणपती बाप्पा आयज सगळ्यांच्या घरान येयलो. ह्या निमतान खुबशे लोक आपल्या आयज घरा पावले. हो एक असो सण आहा ज्या सणा टायमार सगळी फॅमिली एक जाता. हो एकूच सण असो आहा ज्या सणा टायमार सगळी फॅमिली एक जाता कितें आनी उमेदीन सारके गणपती बाप्पाची सेवा करता. आयज एक बरी कविता बरयल्या. कवितेचें नांव जावन आसा बाप्पाक सांगता. आयज जे कितें गोंयान घडटा न्हू तें बाप्पाक सांगता. कवितेचें नांव जावन आसा बाप्पाक सांगता. आयज आमच्या बाप्पाचें आगमन जालें. लोक आपापल्या गणपतीक गांवांत गेले. शहर खाली जाले, वेव्हार बंद केले. आमचे बाप्पा स्वर्गासून पृथ्वीचेर आमकां दर्शन दिवपाक येयले. म्हाका बाप्पाक खूब कितें सांगपाचें आसा. कशें आमचें गोंय काबार करपाचें षडयंत्र चल्लां तें सांगपाचें आसा. राजकारणी कितले उन्मत्त आशेखोर जाले तें सांगपाचें आसा. लोकांक कशे त्रास करतात सतयतात तें सांगपाचें आसा. बाप्पा, सगळे राजकारणी आनी बिल्डर कसिनोवाले एक जाले. मोपा एअरपोर्ट हाडून आमचो पेडणे गांव करपाचें षडयंत्र जालें, काबार करपाचें षडयंत्र जालें. मोपा एअरपोर्ट हाडून आमचो पेडणे गांव काबार करपाचें षडयंत्र केलें. सगळ्यांनी मेळून सय भोंवतणी मोठे मोठे जागेच घेतले. सगळ्यांनी मेळून सय भोंवतणी मोठे मोठे जागे घेतले. झाडांची कत्तल करून आमचे हिरवेगार पेडणे काबार केले. बाप्पा, हिरवेगार पेडणे काबार केले. बाप्पा, पयलीं मायनींग करून जागे सगळे काबार केले. रानां काबार करून पशु पक्ष्यांक जनवरांक बेघर केले. कन्वर्जनां करून दोंगर सुद्दां काबार केले. बाप्पा, पयशा खातीर आमच्या स्वर्गा सारकें गोंय काबार केलें. ह्या राजकारण्यांनी पयशाच्या आशे खातीर स्वर्गा सारकें गोंय काबार केलें. बाप्पा, ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता. ह्या राजकारण्याचो पायगूण बरो न्हू देवा. ह्या राजकारण्याचो पायगूण बरो न्हू देवा. सदां मर्डर जाता, डेली एक तरी बॉडी न्हंयन मेळटा. सदां मर्डर जाता, डेली एक तरी बॉडी न्हंयन मेळटा. आमचो चीफ मिनिस्टर भिवपाची गरज ना म्हणटा, हांसोन हांसोन भाशणां दिता, जनतेची फकाणां करता. बाप्पा, शर्मा वर्मा येवन आमची घरां मोडटा. बॉन्सर घालून दादागिरी करता. पुलीस तांकां साथ दिता. आमच्या लोकांक नाका तशें सतयता. बाप्पा, आमच्या लोकांक नाका तशें सतयता. बाप्पा, हे गोंय वाचोवपाक आमचे खूब एक्टिविस्ट लढटा. सरकार ज्या जाग्यार चुकता थंय आवाज उठयता. ते आवाज उठयता म्हणून हे राजकारणी तांकां त्रास करता. खोटे आरोप घालून तेंचेर केसी करता. बाप्पा, आमचे आमदार फोनाचेर हप्ते मागतात. पयशे दिना जाल्यार दादागिरी करतात. आमकां दुयेंसां दिवन पयशे करतात. तुजो सण येतकूच त्याच पयशांनी सामान वाडटात. बाप्पा, हे आमकां कोळशाची दुयेंसां दितात आनी तुजो सण येतकूच तेच पयशांनी सामान वाडटात. हांव उलयतां म्हणून म्हाजें नांव पिड्ड्यार करतात. बाप्पा, हांव उलयतां म्हणून म्हाजें नांव पिड्ड्यार करतात. बाप्पा, TCP डिपार्टमेंट आमचे जमिनी काबार करपाक उठलां. गोंयकारांक काबार करपाक उठलां. भायले बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करपाक उठलां. जमिनीचो रेट नाका तसो वाडला. आमच्या कडेन इतलो पयसो ना देवा जमिनी घेवपाक. हो आयचो राजकारणी गोंयकारांक काबार करपाक उठला. बाप्पा, शेतां सोंपली जाल्यार अन्न भाजीपालो कसो मेळटलो. रानां सोंपली जाल्यार पावस कसो येतलो. झरे सोंपले जाल्यार बांय सुकतले, उदक मेळचें ना. रानां सोंपली जाल्यार तुज्या सणांक माटोळेचें सामान मेळपाक ना. बाप्पा, तुज्या सणांक माटोळेचें सामान मेळपाक ना. ह्या फावटी माटोळेचें सामान खूब म्हारग आसलेलें, कित्याक शॉर्ट जालें म्हणून. बाप्पा, एकूच मागणें करता आतां. आमचें माणकुलें गोंय वाचय म्हणटा. आमचेर जे विघ्न येयलां तें निवारण कर म्हणटा. ह्या आशेखोर राजकारण्यांक बरी बुद्धी दी म्हणटा. बाप्पा, ह्या आशेखोर राजकारण्यांक बरी बुद्धी दी म्हणटा. तूच सुख करता, तूच दुःख हरता, तूच विघ्न हरता. गणपती बाप्पा मोरया.